बाग्योन फ्रांसीस शेवराचे रेलिकेन बेसांव. जीं कोण दुयेंत आसात तांकां कुडीची, मनाची, आत्म्याची पेकोणी बरी सावत भलायकी आनी गोठांय मेळच्याक. जांकां आजून काम मेळोंक ना तांकां काम फाव जावच्याक आनी जांकां काम मेळ्ळेलें आसा त्या कामान तांचें जिवीत थिरावच्याक. जीं कोण जांची कोण मेलिल्लीं आसा तांकां बुजवण जाय ती बुजवण देवान तांकां फावो करची. जीं कोण अभ्यास करूंक फाटीं फुडें सोदतात आनी तांकां अभ्यास बरे भशेन करूंक जायना ह्या सगल्या भुरग्यांक जीं कोण अभ्यास करतात तांकां देवान मदत करची. फुडलो अभ्यास करूंक सोदतात आनी तांकां एडमिशन जाय, विशय निवडूंक जाय, हें सगळें तांच्या मनांत काळजांत आसा तांकां देवान ही शक्ती दिवची आनी तांकां हेंचें कितें काम करूंक जाय, हेचो अभ्यास करूंक जाय तें स्पश्ट दाखोवचें. जीं कोण आपलो बर्थडे सेलिब्रेट करता तांकां देवान आशिर्वादान भरचीं. जीं कोण आपल्या काजाराचो दीस मनयतात तांकां देवान राखचीं आनी सांबाळचीं आनी तांचें जिवीत जेजूचेर थिरावचें आनी हे पुरी तांचो एक घडोवन हाडचो आनी तांचो कुटूंब बरे भशेन नेटोवचो. हेर सगल्यो जगल्यो सगल्यो तुमच्यो गरजो आसा तितल्योय तुमी मनांत धरात आनी हो आशिर्वाद आतां आमी घेवया. सर्वेस्पोर तुमचेर आशिर्वाद घालून आनी तुमकां सांबाळूं. सर्वेस्पोर आपल्या मुखामळचो पोरजोळ तुमचेर घालूं आनी तुमकां प्रसन्न जावं. सर्वेस्पोर आपल्या मुखामळ तुमकां दाखोवं आनी तुमकां शांती दिवं. हांव बरो गवळी, बरो गवळी आपले मेंढरे बसत आपलो जीव दिता. बाग्योन फ्रांसीस शेवरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर पुरगुटूंक देसा देसांनी तुगेलो यांचो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें बागेवन फ्रांसीसा कडेन मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजी विनोतीन ते शाती पावय म्हूण मागता आनी सोकटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाखाणटा. आमेन. आनी सोरपोदेदाद देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. San Francis Xavier, Walakura, Radisam Chamogan, La Solia, Yesangal Saiba, Desaram Cha. Sambalungam ka Gopan tuja besanga